काल न्यूजपेपराचेर एक एडवर्टीजमेंट येयल्लो आसा मारगांव म्युनिसिपल काउंसिलान जॉब्स आसा म्हण. LDC चे 11 पोस्ट, 2 सुपरवायजर आनी एक मेसन. आतां आमी जेन्ना ते हें पळयताले तेन्ना तो एडवर्टीजमेंट पळयताले तेन्ना आमकां दिसून येता की सुपरवायजर पोस्टाक हें घालूं ना, कंडीशन फॉर नॉलेज ऑफ कोंकणी, कोंकणी नॉलेजाची हें कंडीशन ना. हें कित्याक लागून कशें जावपाक शकता? आमचो स्ट्रोंग ऑब्जेक्शन आसा ह्या हेजेर, कित्याक हें वयता तें दिसता हो जॉबच फिक्स जाल्लो आसा आनी त्या खातीर हें कोंकणी लँग्वेज हें जाय म्हणटा तें कंडीशन ना. आमचो स्ट्रोंग डिमांड आसा की हें सारकें आसा तें करचें एज पर लॉ, नाजाल्यार हें खंय तरी फिक्स जाल्लो आसा अशें म्हण सामकें दिसून येता. आमचो डिमांड आसा की कोंकणी नॉलेज ऑफ कोंकणी म्हणटा तें कंपलसरी आसपाक जाय. हें कशें मीस जालें? कोणा फिक्स केला हें पोस्ट आमकां कळपाक जाय.